सोबीत सुंदर आमचें गोंय कला आनी संस्कृतीन भरिल्लें. आमचे गोवा दूरदर्शनाची टीम आयल्या रवींद्र भवन मडगांवांत. भांगराळे गोंय अस्मिताय ही संस्था सादर करता श्रीमती सुमती रामा नायक यादस्तीक 7वी हौशी उत्सवी कोंकणी नाटक सर्त 2026ची इनामां वांटप सुवाळो, तशेंच भांगराळे गोंयकार आनी नित्य युवा पुरस्कार 2026. ही सर्त म्हणल्यार भांगराळे गोंय अस्मिताय संस्थेचो एक आगळो वेगळो आविश्कार. दर एका नाटकाची सुरवात ही एका नांदीन जाता आनी आयच्या आमच्या ह्या कार्यावळीची सुरवात आमी एका सुंदरशा नांदीन करूया. हांव मागतां श्री भुमिका राष्ट्रोळी प्रासादीक नाट्य मंडळ किरवडे बार्देस हांचे लागीं की ताणें आपली नांदी सादर करून आजच्या ह्या कार्यावळीची सुरवात करची. आपणाक आप आपलो देश, आप आपलो गांव भांगराळो. आमकां गोंय भांगराळे. पृथ्वीचेर ताका गोवा दोवरा आदा म्हणटात. केन्ना तें कोमेस जालें हें हांव नकळो सांगूं. जायते पडयलें, सोद केलो पूण मेळूंक ना. केन्ना सुरू जालें ती न्हयच फकत गोंयांत रावतल्यांक पूण सगल्यांक खूंय आसूं, कसल्याय कारणांक लागून भायर आसूं, पूण गोंय आपलो मूळ गांव म्हणून लेखतात आनी मोग करतात. तांचेंय गोंय आमचें गोंय आनी भांगराळ्यांक गोंय सगळ्यांक. मुगलूरकारांकूय गोंय भांगराळें गोंय. जेन्ना थोडे आमचे काळजीदार वीर फुडें सरले 2011व्या वर्सा आमचें गोंय
सगळ्या वाठारांतल्यान सगळे दिशेन वयर काडूंक आनी ह्या पासो एक संस्था घडोवंक तांकां दुसरें नांव आयलें ना. फकत भांगराळे गोंय वडती ना बसती कलाकारां, लेखकां प्रशांती तळपणकार आनी महादेव सातू गांवकार तांकां लागून गोंय हांगा आनी भायर साहित्यांत जबर वयर सरला. प्रशांतीबाईक पुरस्कार श्रीमती सुमती रामा नाईक हांच्या अमर उगडासाक तांच्या पांयां पडून तांकां शांती मागुया. महादेव बाबाक पुरस्कार आजुनूय आमी रडटा भुरगेपणार गेल्ल्या नित्यानंद नाईक बाबाच्या उगडासाक. जेन्ना ते गेले ते मोठे काळजाचे चुरे जाले आनी जितले फावटी ताचे भायर हांव मेळटा भुरग्याक पडयता म्हज्या दोळ्यांनी तुका भायर सरता. प्रशांतीबाईक आनी महादेव बाबाक आमची उणीक परी. कोंकणीची सेवा, कोंकणीची उदरगत, कोंकणीची जतनाय आमी घेवपाक जाय. आमगे जाणटेल्यांनी जी चलयल्ली आसा इतली सांबाळून ती आमी फुडें चलोवपाक जाय. देखून जेन्ना जेन्ना आमी उलो मारतले, जेन्ना जेन्ना कोंकणी भाशेचेर आघात जातलो त्या त्या वेळाचेर तुमी एकठांय येतले अशें हांव आस्त धरतां. कारण ह्या 7 वर्साच्या हातूंत भितर फक्त 2 नाटकां आमकां संगीत नाटकां जाल्यात. 3 वर्सां पयलीं एक संगीत नाटक सांकवाळा भितर जाल्लें आनी ह्या वर्सा भितर एक लोटले गांवांत जाल्लें. संगीत नाटकां सुद्दां ह्या सर्ती भितर येवपाक लागलां. आनी ह्या वर्सा एक जमेची बाजू म्हणल्यार म्हापशेच्या एका भितर राष्ट्रळी जे आतां नांदी सादर केल्ले तेजे भितर दुसरें नाटक सादर जालें ते पुराय भुरग्यांनी नाटक सादर केल्लें. ही आमच्या भांगराळे गोंय संस्थेची पुंजी अशें हांव धरून चलतां. ज्या ज्या वेळार आमी उलो मारतले त्या त्या वेळार तुमी एकठांय रावतले. गोंयची भास, गोंयची संस्कृती आनी गोंयचो जतनाय करपाक, वावर जतनाय करपाक तुमी सांबाळटले. अष्टतासांचे आणि प्रेरणादायी असे व्यक्तिमत्व म्हळ्यार हुमनिस्ट प्रशांती तळपणकार. 19 एप्रिल 1963 ह्या दिसा तळपण काणकोण ह्या सैम संपन्न आणि संस्कृतायेची गिरेस्तकाय लाभिल्ल्या वाठारांत तुमचो जन्म. तुम्ही मुळात तळपण काणकोणची जरी असली तरी तुमचे भुरगेपण आणि मुळावी शिक्षण वास्को शारांत जालें. व्यवस्थापन हो विशय घेवन तुम्ही M.Com, B.Ed, सेट हांचे शिक्षण पुराय केलें. उपरांत तुम्ही आसगांवच्या ज्ञानप्रसारक मंडळ महाविद्यालय आणि संशोधन केंद्र हांगा सहाय्यक प्राध्यापिका म्हणून कार्यरत रावन असंख्य विद्यार्थ्यांच्या जिणेंत ज्ञानाची ज्योत पेटयली. विद्यादान हे फक्त नोकरी न्ही तर समाज घडोवपी एक पवित्र जबाबदारी आसा हें तुम्ही आपल्या शैक्षणिक कार्यांतल्यान सिद्ध करून दाखयला. विद्यार्थ्यांच्या मनात विचार, संवेदना आणि मूल्यांची बिजां रुजोवपी शिक्षिका म्हणून तुमची खाशेली वळख तुमचे विद्यार्थी व्हडा आदरान करतात. कोंकणी साहित्य आणि अनुवाद क्षेत्रात लेखिका, अनुवादिका आणि संपादिका म्हणूनही तुमचे योगदान देखदेणी आसा. शेडोज इन द डार्क, तुतुश, मोतयांची माळ आणि दीर्घ मौनते ह्या तुमच्या साहित्यिक कृतींनी वाचकांच्या मनात वेगळे स्थान निर्माण केला. नामनेची लेखिका शशी देशपांडे हांणी बरयल्ल्या डेडलॉक सायलन्स ह्या कादंबरीच्या कोंकणी अणकारा खातीर तुमकां 2017 वर्साचो केंद्रीय साहित्य अकादमी अणकार पुरस्कार फावो जाला. कोंकणी भाशेंतले अप्री, इंग्लीश भाशेंतले टू हेल अँड बॅक अँड रोबोट्स ह्या नाटकांक उत्कृश्ट संहितेची इनामां तशेंच प्रश्नचिन्ह, सगिना महतो, परप्रस्ताव ह्या नाटकांतल्या अभिनया खातीर कला अकादमीच्या नाट्य सर्तीत उत्कृश्ट अभिनयाची इनामां तुमकां फावो जाल्यात. हुमनिस्ट पुंडलीक नाईक हांणी बरयल्ल्या कथा अस्तुरी ह्या नाटकाचे तुम्ही 100 प्रयोग केल्यात. बेंबे मासिकाचे सहाय्यक संपादन तशेंच राजहंस ह्या भुरग्यांच्या मासिकाचे संपादकीय पंगडान कार्य करून
तुम्ही साहित्यिक चळवळीक एक नवी दिका दिल्या. सांस्कृतिक क्षेत्रात रस्तनाट्य तसेच नाटकुली, नाट्यलेखन, अणकार, नभोनाट्य, दूरदर्शन आणि चित्रपटात अभिनय या सगळ्या माध्यमात तुम्ही बहुमोलादिक वावडू केला. कभी पास कभी फेल, आलिशा, सूड, पलतरचो मनीस, बागा बीच, मोरतू, गड्या आपला गाव बरा, जुजे, रॉकी हँडसम, तडका, वाट, आज म्हाका फाल्यां तुका या चित्रपटांतल्या तुमच्या अभिनयात रसिक प्रेक्षकांनी भरभरून दाद दिल्या. 2004 वर्सा आलिशा, 2015 वर्सा बागा बीच आणि 2025 वर्सा जुजे या चित्रपटां खातीर तुमकां उत्कृष्ट सहाय्यक अभिनेत्री तशेंच राज्य पातळीचेर उत्कृष्ट अभिनेत्री या पुरस्कारांनी तुमचो गौरव जाला. आसेसांव ह्या चित्रपटात तुम्ही केल्ल्या मुखेल भूमिकेक 2026 वर्सा टोरंटोचो आंतरराष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला. समाजसेवा, जनजागृती, बायलांचे प्रश्न, भुरग्यांचे हक्क, मानसिक भलायकी, पर्यावरण संरक्षण आणि सामाजिक जागृताय या क्षेत्रात तुम्ही सातत्यान कार्य करीत आसात. लोकजागृताय करपी लघु फिल्मांनी तुम्ही अभिनय करून तुमच्या उत्कृष्ट कलागुणांची गवाय दिल्या. बेटी बचाओ बेटी पढाओ मोहिमेखाला पथनाट्यावरवी लोकजागृताय घडून हाडप, कार्यशाळा, परिसंवाद आणि सामाजिक उपक्रमात सक्रियपणान वाटो घेवप हे तुमच्या समाजनिष्ठेचे प्रतीक आसा. आत्मविश्वास, सकारात्मकता आणि जिद्दीच्या बळार तुम्ही तुमची जीण समृद्ध केली. म्हणूनच तुम्ही फक्त यशस्वी शिक्षिका, लेखिका वा अभिनेत्री ना, तर जीवन संघर्ष जिखून दाखोवपी एक प्रेरणादायी व्यक्तिमत्व आसा. तुम्ही केल्ल्या समाज वावरा खातीर 1990 वर्साचो मित्रा बीर पुरस्कार, 2002 वर्सा मनीसबळ विकास खातें, भारत सरकार हांचो स्टोरी फॉर न्यू लिटरेट्स ह्या साहित्य कृती खातीर राष्ट्रीय पुरस्कार, 2016 वर्सा कुडचडे कला केंद्राचो पुरस्कार, 2017 वर्सा सौदामिनी सन्मान पुरस्कार असे जायते प्रतिश्ठेचे पुरस्कार तुमकां फावो जाल्यात. ज्ञान, साहित्य, कला, सिनेसृष्टी, समाजसेवा, अभिनय, शिक्षण, यशस्वी संसार आणि कोंकणी चळवळीत पोटतिडकीन वावुरपी बहुआयामी व्यक्तिमत्वाचो आयज गौरव करतना भांगराळे गोंय अस्मिताय मडगांव या संस्थेक उपाट आनंद जाता. जेन्ना उदय बाबगुडेन म्हाका फोन केलो आनी म्हणपाक लागलो की तुका भांगराळो गोंयकार पुरस्कार दिवपाचें थारायलां. म्हाका अशें दिसलें की एक कोण तरी व्यक्ती आपल्या जिणेचो प्रवास चलत आसा आनी वाटेर वतना कितें आवडटा तें करत आसा. तें मागीर कोंकणीचें काम आसूं, तें मागीर नाटकांतलें काम आसूं, सिनेमांतलें काम आसूं, कोणा कडेन खंय अन्याय जाता थंय वचून आड्डी मारपाचें आसूं. आनी अशे जे प्रवास हांव करत आयलां तो प्रवास हांवें म्हाका दिसता म्हज्या आवय खातीर केला. कारण ती सदांच एक सांगताली, मागीर ताजी हांवें काणी केल्ली, ती सांगताली तातूंतल्यान. ती सदांच सांगताली की तुका कितें दिसता, खंय अडचण आसा अशी दिसता, खंय अन्याय आसा असो दिसता, कितेंय जालें न्ही तुवें मदत करपाक जाय. मागीर ती जर मदत करत तूं रावलें न्ही आनी अपेक्षा धरनासतना जर मदत करत रावलें न्ही जाल्यार खंय ना जाल्यार खंय तुका आशिर्वाद मेळटा. आनी त्या आशिर्वादा खातीर आसत वा म्हाका तें आवडटा म्हणून आसत, पूण म्हजो तो स्वभावच जावन गेल्लो की कितें आवडटा थंय करप, आवडना थंय हांव केन्ना वचना. आनी एकदम ह्या प्रवासान एक पालखी येवन त्या पालखेन म्हाका बस म्हणून सांगता अशें म्हाका भांगराळ्या गोंयकार अस्मिताय संस्थेन केलें अशें दिसता. मनान प्रचंड गोंधळ चल्लो, कितें सांगू हांव उदय बाबाक. हय म्हणून म्हणजे म्हज्याकय कितलेच लोक वेगळे वेगळी कामां करतात. खरेंच हांव डिजर्वींग आसा काय ना उदय बाबाक हांगा हो पुरस्कार मेळ्ळा, पुंडलीक बाबाक मेळ्ळा, नागेश बाबाक मेळ्ळा, माळशी सराक मेळ्ळा, अशें कितलेशेच लोकांक मेळ्ळा. आनी
आतां म्हाका दितात हो म्हजे कडेन म्हाका दिसता उदय बाब सुद्दां सांगताले की हांव एक खीण ओग्गी जालें. मागीर म्हळें ना, ही संस्थाच अशी आसा. म्हाका दिसता 2011 सुरू जाल्ली आनी ताजी वाटचाल जर पळयत जाल्यार थंडपणान गाजो वाजो करनासतना एका शिस्तीन आपलें काम चालू आसा. जें जें कितें कोंकणी खातीर जाय, जें जें तयार करपाक जाय, निर्माण करपाक जाय, जंय जंय सामान्य लोकांक गरज आसा. कारण आमी सगळे हौशी नाटककार, पण आमच्या खातीर सर्ती नासताल्यो वा भजनां नासतालीं. हें सगळें सातत्यान करता. अशा ह्या एका संस्थेन म्हजो जर आदर आनी भोवमान करता म्हळें जाल्यार हांवें ती जनता जनार्दनाचोच आशिर्वाद म्हणून घेवचो आनी म्हणून हांवें हय म्हणून सांगलें. म्हाका जे इनाम माझा हो पुरस्कार मेळ्ळो तेच्या फाटल्यान एक ग्रूप आसा, एक संस्था आसा, ती म्हळ्यार साहित्य मंथन सत्तरी. ती नाशिल्ली जाल्यार हांव कांयच नाशिल्लो. म्हाका दिसता हांव म्हादेव गांवकरच आसता तो म्हादेव गांवकार जाला तो साहित्य मंथन सत्तरी खातीर. आनी तेच्या खातीर तुमच्या कडेन मागता एकदां ताळयो जावच्योच. कारण कविता म्हटल्यार कितें तें खबर नासलें अशें बरोवपाचें आनी असो कितें तरी पोस्ट करपाचें फेसबुकार खूब लेट येयलो. मागीर गाडी सर मेळ्ळे. तांच्या खातीर चड मातशें हांव कितले स्टेजीर कितले व्हडले कवी आसो हांव अभिमानान सांगूंक शकता की म्हजो आवडटो कवी गोंयचो जर कोण आसा जाल्यार रमेश गाडी सर. कारण म्हाका तो आवडटा. कित्याक आवडटा? बाकीचे आवडटा पूण म्हाका तो चड आवडटा. त्या खातीर तांच्या मार्गदर्शना खातीर फुडें कविता बरयत गेलो, तांकां धाडीत गेलो, तांच्यान चेक करप अशें आसा तशें आसा, तुका गांवचो टच आसा हें सांगप. ह्या खातीर मातशें चड जालें. परत म्हज्या कवितेनी फोग हाडप, लोकगितांचे चाली लावन त्यो लोकांक चड भावपाक लागले तेन्ना. कारण हे लोकगितांचे जें पीक आसा तें आमच्या घरान आसा. बाबाय लोक कलाकार, आई लोक कलाकार. सो जेनेटीक तें म्हाज्या भितर आपूण येता आनी म्हाका जर खंयचो विशय दिता आनी लोककलेची चाल, लोकगीताची चाल लावन जर कर म्हणत जाल्यार म्हाजे कडेन तें फास्ट जाता. हांगा नित्य युवा पुरस्कार ह्या वर्सा अंदू 2026 जारी जाल्लो आसा आनी तो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा महादेव सातू गांवकर हांकां. तुमचे खूब खूब अभिनंदन. तुमकां कशी दिसता हो पुरस्कार मेळ्ळ्या बद्दल?
खंयचो पुरस्कार कोणाक मेळटना बरें दिसता. म्हाका इतलो विश्वास नासलो की हो पुरस्कार म्हाका मेळटलो. आमी जे काम करता, आमी म्हणजे जे समाजा मेरेन आमच्या पावोवपाचें काम करता त्या खातीर तेंच्यांनी दखल घेतली. ह्या खातीर भांगराळे गोंय अस्मिताय हांचे खरेंच खूब खूब देव बरें करूं. कारण ह्या पुरस्कारा खातीर नॉमिनेशन अशें कितें नासलें की आपली बाब फायल करून धाडप तेंच्या कडेन, तशें कितें नासलें. तांच्यांनीच नांव सुचोवन हो पुरस्कार म्हाका जाहीर केल्ल्या खातीर तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कारण हांवें जर कविता बरयल्यो तरी फोक लोकगितां लोककला जी आसा ती फुडल्या भुरग्यां मेरेन पावोवपाचो हांव यत्न करता. आनी ते यत्नाची दखल कोण तरी घेता, खंयची तरी संस्था घेता आनी अशे पुरस्कार भेटयता. हो पुरस्कार म्हाका न्हू तर ह्या बाकीच्या युवा जे आतां साहित्यीक फील्ड हांव भाशे खातीर वावुरपी आसूं जावं लोककले खातीर वावुरपी आसा, हो तांचो पुरस्कार असो हांव म्हणत. आनी कारण तांकां जी उर्बा मेळटली ह्या पुरस्कारा उपरांत की कोणाक तरी हे पुरस्कार मेळटा सो आमकां मेळचे, ह्या खातीर तेंची कामां फुडें वाडटली आनी तशीच कोंकणीची साहित्याची आनी लोककलेची भरभराट जातली, हातूंत मातूय दुबाव ना. भांगराळे गोंय अस्मिताय या संस्थेचे अध्यक्ष बाब ॲडव्होकेट पंढरीनाथ परब आमच्या बरोबर आसात आणि आम्ही जाणून घेऊया ह्या पुराय कार्यावळीचो जो आम्ही म्हणटा ते फाटबळ अशें ते आसा. तर ते आपल्या संस्थेविशीं आनी हे कार्यावळ हो सुवाळो आयोजीत करपा फाटलें कारण सांगतात. कोंकणी नाटक सर्त जी आसा ती घडोवन हाडपाचो एक उद्देश असो की अशी सर्त खंयच जायनाशिल्ली. ती भांगराळे गोंय अस्मिताय ह्या संस्थेन पयले फावट अशी घडोवन हाडल्या आनी अजुनूय अशी गांवांनी कोंकणी नाटकां जाता. तांचे खातीर सर्त आनी घडोवन हाडपी खंयचीच दुसरी संस्था ना, कळ्ळें न्ही. दुसरो जो पुरस्कार जो म्हणटा तुमी आमी भांगराळे गोंयकार पुरस्कार, हो आमी पयलो पुरस्कार आमी आमचे मडगांवचे ॲडव्होकेट उदयबाब भेंब्रे जे आमचे कोंकणीचे आमचे मार्गदर्शक आसात तांकां आमी पयलो दिल्लो. आनी हो आयचो आमी आज दिला तो बाय प्रशांती तळपणकर हाका दिला. आमी ताजेच बरोबर आमी मागीर कांय वर्सांनी म्हणजे 2021 का 22 आमी नित्य युवा पुरस्कार आमी दिवपाक लागले. आमचो एक वांगडी प्रोफेसर नित्यानंद नायक हाच्या उगडासाक आमी हो दितात. आनी अंदू वर्सा जो दिला आमी तो महादेव गांवकार, हो एक तरणाटो तुमी पळयला. अशे व्यक्तित्व वेचूनच आमी हे अशे पुरस्कार दितात. हे पुरस्कार दिवपा फाटलो आमचो हेतू असो की ही मनशां कोंकणी खातीर कोंकणी समाजा खातीर वावर करतात आनी अशेंच आमी व्यक्ती सोदून काडटात आनी आमी तांकां पुरस्कार आमी भेटयतात. पयलेच नाटक जे आशिल्ले ते दिवचलचे आशिल्ले, तर जाणून घेऊया तांचे कडल्यान. आमचे संस्थेचे नाव श्री सिद्धिविनायक महिला मंडळ आणि आम्ही गेली 7 वर्सां नाटकां करता. पहिलेच आम्ही मराठी केले पण तेव्हा उपरांत एकदा कोंकणी धरले पळय ते आता आम्ही कोंकणीच नाटकां करता. गेल्या वर्सा म्हाका मेळ्ळेले प्रायज अंदू म्हाज्या चलयेक मेळ्ळा. खूप बरें दिसता आनी हांव भांगराळे गोंय अस्मिता यांचे खूप मनापासून आभार मानता. म्हाका सांग तुझ्या नाटकाचें नांव कितें आशिल्लें आनी तुवें कसली भुमिका केली? आमच्या नाटकाचें नाव आशिल्लें आंगशो मांगशो आणि माझो रोल आसलो जानवीचो. खूप बरें दिसता. चड करून भांगराळ्या गोंयाचे आभार मानता आणि देव बरें करूं म्हणटा. भांगराळे गोंय अस्मिताय हातून नाटक सर्त जाली आणि त्या नाटक सर्तीन जे पयले इनाम फावो जाल्ले आसा ते डायरेक्ट केल्लो आमचो नितीन नायक हाका त्याच्या ग्रुपाक. तर नितीन तुका खूप खूप तुझे आभार आमी व्यक्त करता हांगा आमच्या दूरदर्शनच्या वतीन. तू थोडें कितें सांग तुज्या नाटका बद्दल, तुज्या नाटकाचें नांव आनी कशें कितें डायरेक्ट जालें. भांगराळे गोंय ह्या सर्तीन आमी गेली 3 वर्सां काम करता, पार्टिसिपेट जाता. श्री मात्राई काल भैरव महिला मंडळ लांबगांव. आयज म्हाका खूप उमेद जाता की आयज हांवें गांवची बायलां, हांव सदांच म्हणटा बायलां मुखार वयची. आमी दादले म्हणटा पूण प्रॅक्टिकली ती जायना. आमी दादले कितले म्हटले जाल्यार ते आमी बायलां मातशी मुखार जाले की खंय तरी त्रास जाता दादल्यांक. हांव सदांच म्हणटा बायलां मुखार पावपाक जाय. बायलांनी काम आसात घरचें काम सोडूनच धरूनच ती नाटकां करची. आयज 3 वर्सां तेंचो मेहनत आसा. प्रत्येक आयज 3 वर्सां फावली पयलें नाटक केलें, दुसरें नाटक आमी पयलीं आज ते बारगिताय नाटक केलें. आयज ते OTT प्लॅटफॉर्माचेर आसा. ह्या वर्सा तुका जे नाटक आतां मेळ्ळा ते नाटकाचें नांव कितें आशिल्लें आनी कितें आशिल्ली आदारीत ही काणी? ह्या नाटकाचें नांव असलें अक्कल शुन्य. बरोवपी महेश चंद्रकांत नायक. गेली फाटली 3 वर्सां आमी तेजी नाटकां घेवन करता आनी गोंयांत चडशीं बायलांची नाटकां तेजीच चड करून जाता. ह्या नाटकान अक्कल शुन्य असो की मनीस शिकलो म्हणून हुशार जायना,
ताका सैमाची गजाल खबर आसपाक जाय, आपलो गांव आपलो सैम. ह्या नाटकान इमोशनल आसात, मजा आसा. ह्या नाटकाचे शो गांवांनी लोकांनी मुद्दम आपूण करचे, कितें आमच्या नाटकाक फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा म्हणून न्हू, पूण ह्या नाटकान अक्कल शुन्य कोण हें तुमकां जाणून घेवपाक जाल्यार मुजरत गांवच्या लोकांक, आमच्या ग्रुपाक, आमच्या लामगांवच्या सगळ्या बायलांक मुखार व्हरचें. महेश चंद्रकांत नायक आमचे पणजेचे, जेणे हॅट्रीक मारलेली आसा. हांगा भांगराळे गोंय अस्मिता ह्या संस्थेतर्फे नाटक जाल्ले, तातूंत तांकां 3रे इनाम फावो जाला आनी पुराय टीम तांच्या सांगातान आसा. आनी तुमकां कशें दिसता सर? खूप खूप बरें दिसता. आमची संस्था आसा वाठारेश्वर महिला नाट्य मंडळ पणजी गोंय. खूब वर्सां जालीं आमी ह्या स्पर्धेन वांटेकार जाता आनी ह्या वर्सा आमी आयचे रातीक सकाळना हें नाटक घेवन आमी सर्तीन उतरलेले आनी आमकां 3रे इनाम मेळ्ळेलें आसा. ही म्हजो पंगड सुषमा नायक उलय. तुमी ह्या नाटकान पार्टिसिपेट जाल्ली आसा, तर तुमचो रोल कितें आशिल्लो? आती असले हांव. 3 म्हजे भावाली चली 3 आनी तेंची आवय आनी बापूय नासता, हांवूच पळयता तेंकां, अशी स्टोरी. सर आमच्या खातीर मुद्दम म्हणजे आमकां पळोवन सर नाटक बरयता आमच्या सांतिनेज ग्रुपाक. आनी नाटक अशे तरेन की म्हणजे जेंकां जेंकां जो रोल सूट जाता पळय तोच रोल सर सगळ्यांक वांटून स्वता दिता आनी आमी स्वता डायरेक्शन करता आनी बऱ्यापैकी आमी तें नाटक सरा खातीर आमचें नाटक फुलता. ह्या नाटकाक आनीक इनाम मेळ्ळेले आमच्या बरोबर आसा. बाय तुजें नांव सांग आनी तुका नाटकान ह्या मेळ्ळें ताच्या बद्दल. म्हजें नांव सेजल शेटये आनी ह्या नाटकान हांवें चित्रा ह्या कॅरेक्टराचो रोल केल्लो. आनी सांगपाक म्हटल्यार सर आमच्या खातीर दर एका वर्सा नवें नाटक बरयता आनी दर एका नाटकाक आमकां नवो रोल करपाक मेळटा. अशें न्हू की एकाच टायपचो कॅरेक्टर करपाक मेळटा, बट कितें तरी एवरी इयर आमकां नवे नवे चॅलेंज आसता. आनी ह्या वर्सा आमकां जुळी भुरगीं असो कॅरेक्टर आसलो. हांव आनी ही म्हजी भयण आसली, आमी दोगां जुळी भुरगीं आसली आनी आमचे जे स्ट्रगल आसा तेच्या बद्दल हें नाटक आसलें. भांगराळे गोंय अस्मिताय संस्थेच्या कोंकणी मळार देख दिणो असो वावर केल्ल्या म्हालगड्यांचो भांगराळो गोंयकार पुरस्कार दिवन भोवमान केल्लो आमी पळयलो. तशेंच कोंकणी शिक्षण, युवा उपक्रम आनी सांस्कृतीक मळार वावर करपी भांगराळे गोंयचे संस्थापक वांगडी सर्गेस्त नित्यानंद नायक हांच्या उगडासाक नित्य युवा पुरस्कार भेटवण आनी श्रीमती सुमती रामा नायक यादस्तीक 7वी हौशी उत्सवी कोंकणी नाटक सर्त 2026 ची इनामां वांटप सुवाळो सुद्दां आमी आस्वाद घेतलो. हांव प्रिती आमच्या गोवा दूरदर्शनच्या टिमी सांगातान तुमचो निरोप घेता. नमस्कार.